नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर। आज हांवें सोशल मिडियाचेर केदारान सालिगांवच्या लोकांक आव्हान केल्लें आसा। आमचो देशाचो पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हेचो 17 तारखेक बर्थडे आसा। त्या बर्थडेच्या निमतान 21 तारखेक मॅरेथॉन रेस दवरल्या बिचोले। त्यो मॅरेथॉन रेसचे निमित्त आसा आनी तिणें आव्हान केलां कितें, नशा मुक्त भारत आनी फिट इंडिया म्हणून। बऱ्याची गोष्ट, हांवूय आमचो देशाचे पंतप्रधानाक मनापासून वाडदिवसाची शुभेच्छा दिता। आता विशय कसो आसा, जी मॅरेथॉन ते दवरल्या पळय ती खंय बिचोले दवरल्या। हांव म्हणटा कितें, तुवें 3 वर्सांक पळय सालिगांवान कितें दिवे लायल्या न्हू डेव्हलपमेंटाचे, काँग्रेसच्यान बीजेपी वचून, ती मॅरेथॉन सालिगांवांत करची आसली, वेरेच्यान सुरवात करची आसली आनी सालिगांवच्यान अशें ते गिरी सांगोळड्यार वचून येवचें आसलें। तुजें डेव्हलपमेंटूय लोकांक दिसपाचें आनी फिट इंडिया कितें आहा पळय तें खड्ड्यांनी पडल्या उपरांत कळपाचें। दुसरें तूं सांगता कितें, नशा मुक्त भारत सोड, तुज्या मुख्यमंत्र्याक सांग जाता जाल्यार आमचो नशा मुक्त गोवा कर म्हणून। ज्यो ड्रग्साच्यो केसी पळय गोंयांत वाडलेल्यो आसा न्हू, त्याच्या पासून तर तुमी गोंयांक मुक्ती दिशात न्हू जाल्यार तुमी खरेंच भाग्यवान। नाजाल्यार पेक्षा जायरातबाजी करून आनी कांय ना। आनी खरेंच सांगता केदार, मना पासून तुका तर मॅरेथॉन रेस करची आसा जाल्यार हांवूय युवकांक घेवन येता तुज्या बरोबर। साळगांवां करची, जेणे करून साळगांवच्या जनतेक कळटलें तुवें केदो व्हडलो उजवाड घातला, रस्ते कशे चकाचक करून सोडले आसा, भव्य दिव्य आमचे सालिगांव ते लोकांक पळोवनी, जेणे करून एक मॅसेज गोंयाभर पावतली। देव बरें करूं।